Fish lovers will have to rely on river fish as the fishing ban to allow fish to breed comes into force from Tuesday midnight. The boats and trawlers have settled down for a 2-month break to ensure fish breeding goes on undisturbed. Here is roundup of this story from across the state. आओ सद्दा मालिम जेटी रहा सद्या पे मालिम जेटी चेर सगळे जण आता माना त्यांचे फाल्याच्या बोटी बंद जावपाच्या फिशिंग बोटी बंद जावपाच्या ताका लागून सगळे जण माना पे आपापल्या कामात लागले आहेत सगळे आपले जाळे काढतात ट्रकांनी भरतात थोडे काढतात वयर दवरतात उठलून आणि व्हडलो व्हरून त्यांच्या गोदावन व्हरून दवरतात फाल्याच्या 61 डेज बंद असल्या कारणान त्यांचे माने फाल्याच्यान नाल्या परवाच्यान अशे आपापल्या गांवांत वयता व तांकां एक ठेकेदार हाडटा आनी 10 महिने ते काम करतात तशेंच हांगा तांकां हे फाटी ते तुफान जालेल्याक आनी कितें हें जालेल्याक 10 दीस कितें तांचे बंद पडल्या तशेंच तांकां लुकसाण जालें म्हूण सांगता तो आजच्यान बोटी येता त्यो बंद जाता पळय जाळी बिळी काडटा न्ही आजच्यान बोटी येता त्यो बंद जाता आनी आतां कितें जातलें 3-4 तारखेच्यान सगळे लेबर हिशोब चालू जातलो आनी लेबर घरा वचूंक लागतले सो आजच्यान 31st फाल्यांच्यान सगळ्यो बोटी आमच्यो वायंड अप जातल्यो आतां बॅन पिरियड 61 दीस बॅन पिरियड आसा सो आतां ऑगस्टान चालू जातली एक्टिविटी परत फिशींग बॅन पिरियड स्टार्ट जाता आनी आमी आसा खारेवाडा जेटीचेर ज्या जेटीचेर फिशींग ट्रॉलर्स येवन रावतात पूण ह्या वर्सा हे फिशरमॅन खूब उदास आहात नाराज आहा बिकॉज ऑफ हांगा जे फिशींग जे सिजन आसलो तो एकदम वायट केल्लो आसा म्हणून तेंचें म्हणणें आहा की आमकां गांवटी फिशींग जें जालां तेच्याकून चड एक्सपेंडिचर आमकां बोटी रिपेर करपाक आनी बाकीचे जे जेटी रिपेर करपाक खर्च जाल्लो आसा वचो तशेंच तेंचें म्हणणें आहा की जे अदर स्टेट्स आसून जे फिशींग ट्रॉलर्स जे येतात जेन्ना फिशींग बॅन पिरियड तेंचे पुलीस आनी बाकीचे अधिकारी जे कोस्टल पुलीस आसा तेंच्यांनी लक्ष दवरून ते बंद करचे जेणे करून जे फिशींग ब्रिडींग जाता ते खंय तरी ब्रीड जातले आनी सगळ्यांक बरें नुस्तें मेळटलें हे फावटी सिजन आमच्या बोटकारांचे एवरी सेंटरांत पयस जाल्यार एक बरें सिजन अशें जालां अशें आमी म्हणटा पूण एक दुर्दशा म्हणटा ती एकूच हे आहा आमच्या वास्को सेंटराचे ह्या खारेवाडा जेटीचे चडशे बाळांचे सिजन बरें जावंक ना आनी थोड्यांनी कितें केलां बोट फायनली देखून बंद दवरल्या पयल्योच हिंगा तर आमी बंद रावले आनी जर तर येवन भायली बोट येवन चोरी तर हे नुस्त्याक घेवन डिस्ट्रॉय तर केले जाल्यार आमकां प्रोब्लेम इन फ्युचरान जातलो सो हे भाशेन जावपाक नाका म्हणून गोवर्मेंटान एक विजील गोवर्मेंटान म्हणटा ते चोत्राय घेवपाक जाय सारकी आज आमी आसात ती कुडबोन जेटी आतां तुमी पळयतात पिरियड आज लास्ट बँड तांचो आज रातची 12 म्हणल्यार बोट्यो जितली बी दर्या गेले कडेन आसात 12 पयली ह्या जेटीर येतल्यो आनी हांगा त्यो स्टक करतले आज गोंयकारांक एक नुस्त्याचो त्रास जातलो तो म्हणलें जाल्यार 2 महिने त्रास काडचे पडटले 1 जून ते ऑगस्ट 1 ह्या 2 म्हयन्याच्या पिरियडाक लोकांक गोंयकारांक सद्याक नुस्तें जें आसा तें भायले नुस्त्याचेर सद्याक रावपाक पडटलें हांगा जायतशे इशू जे बोटकारे आसात बोटकारांले जायते इशू आसात तितूंत भितरलो मेन इशू म्हणटा तो जे माउथ ऑफ द रिवर हे माउथ ऑफ द रिवर आज जशे ते सांगता त्या प्रमाणे कितलेशे सरकार येवन गेले कितलेशे मंत्री जाले पूण हे माउथ ऑफ द रिवर जे आसा जे दर्याचे तोंड म्हणटात आमी जे बोटी भितर सरतात ते आज पर्यंत तेंच्यान कांयच करूंक जालें ना ते सारकें करया म्हूण तेणी खुबशे मागले खूब डेलिगेशन केली पूण टेंडर बी जाल्लो पूण कोण तरी एनजीओ एक कोर्टा गेलो आनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलें आनी तें आतां पेंडींग आसा बोटकार म्हणटात की कितें कॅज्युअलिटी जावचे पयलीं ते खंयच तरी उपाय काडून ते बांदूंक जाय म्हूण सांगला तें आनीक दुसरें जी न्यू जेटी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता न्यू जेटी जी आसा ही जेटीचे इनॉग्रेशन म्हूण ते केलें ना ही बांदून दवरल्या पूण ते इनॉग्रेशन केलें ना आनी तितूंत भितर आनीक ह्या जेटीची आनीक हें आसा तें म्हणलें जाल्यार ही जेटी जेन्ना भितर सरपाक गाडी हांगा हाडून तेकोवपाक मेळटाले पूण थंय कांय तरी कॉन्ट्रेक्टरान मदीं एक स्ट्रेच घातलो आनी तो बंद केलो तेच खातीर तो एक तांकां फेस करूंक पडटा गोवा 360 खातीर कुडबान साकून रमेश नायक रावता.